स्तोत्र 122 जेरुजल्याची वाकणी। सर्वेस्पराच्या गोरा वचुया ही उतरां मुझे कानार पडटांच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो। आमी पावल्यां जेरुजल्या तुज्या दारवंट्यांचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय। मजबूत एकेच बांदावळीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजल्या। थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं। थंय सर्वेस्पराचें नांव वाकाणूंक इज्रायलाचो कायदो थंयसर मांडल्यात। मनसुबेचो सदरो दावीदाच्या गोऱ्याड्याचो सदरो। जेरुजल्याचे शांतीचो आशिर्वाद घालात। तुज्या गोऱ्याब्यान शांती, शांती तुज्या दुर्गां भितूर, तुज्या गोरां निवासांनी शांती। सगळींच म्हजी भाव भयणी आनी इश्ट देखून अशें मागतात, शांती तुका। सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा, देखून तुका बरें मागता।